अपूर्वाच्या सैऱ्यांक हांव मान बगावन आयच्या कार्याचे सुकण हातीक येता हांव जियो आग्रा. एप्रिल म्हयन्याची 2024 वर्साची 21वी तारीख आज सकाळचे फांतें फुल्लें. दीस सगळो बुडोवन गेलो, सांज संपली आनी आतां ह्या सोबीत सांजेच्या सोबायेचो सुकूर जावन चंद्र येदोळूच उदेवून आयला. आनी चंद्र म्हणपाक प्रकाश मंगयता आसतना मार्टिसा केल्या कुटुंबांत संभ्रमी फुलोवंक लागला. मार्टिस ह्या लॉरेटो फिर्गजेंत एक भोव प्रतिश्ठीत कुटुंब आनी त्या कुटुंबांत फुल्लेले एक अपूर्वाचे साडाक बाय प्रिया आपल्या तरुणपणाचे कुटुंब जिविताक आपण वेगूंक जाय, आवय बापायचे आदाश मुजे करून घेवंक जाय म्हणून ताच्या मनपसंदचो वो अपूर्वाचो जोडी जावंसो एक तरणाटो सोलो ताच्या दृश्टेक पडलो आनी तो जावन आसा सोजा गेलो कुरो. ह्या दोन बाळकांक आज आमी बेसांव दिवंक रेकार पाठोवंक तांच्या कराराच्या सोल्ल्यान वाटेली जावन हांगासर जमल्या वस्ता मार्टिसा गेल्या तशेंच सोजा गेल्या दोनी कुटुंबाच्या कारभाऱ्यांच्या तर्फेन हांव तुमकां मोगाचो घनाचो अभिमानाचो आनी गौरवाचो स्वागत मागता. दोन ताळयो फिर्गजेच्या भोवशा तोरी कडेन रावण जेजून ह्या देवान कशी बोर उडयतना तेजी लागकी हांगासर लूर्त वाड्यांत पडली थंय. एका अंकर मायेक समान नांव आसात. एका कडेन लॉरेट मायेक समर्पिल्लो वाडो आनी एक लूर्त मायेक. ह्या दोन वाड्यामध्ये एक सैर घडल्या. त्या देखून दोन्ही कुटुंबाच्या हांव परबी पाठयता, कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. हांवें प्रस्ताव केल्ल्या बरी भोव पयशिल्ले न्हय, लागशिल्ले आमचेच फिर्गजेचे आमच्याच मदले. हांगासर सोसा गेले कुटुंब आसा. हो मनीस सिरिल डिसोजा आनी हो मनीस ती वायलेट. ह्या कुटुंबांत एक जाण अपूर्वाचे चले आसा. ह्या सैर्यांक सांगाता घेवन आयलेल्या तुमकां मोगाचो स्वागत म्हणटा आसतना तुमी आपण हाडलेल्या तुमच्या कारणपुताक आमच्या आयच्या फारेंत लॉयनाक दया करून ही वेदी सोबत जायी म्हणून म्हजी खातीर विनवणी आसा. लॉयन, may I request you to come and in front of this beautiful backdrop, I think you become the moon of the day. Welcome. कुटुंबाचो यजमानी जावन आसच्या हो मनीस चार्ल्स आनी मर्लिनान सगळ्या कुटुंबाक सांगाता हाडलेलो. हांव ह्या वक्ता उलो दिता. हो मनीस चार्ल्स आनी मर्लिन एक घडीभर वेदी लागीं येवचे, हातान पानपड उदक घेवचें आनी देवशिल्यान आसच्या हो मनीस सिरिल आनी वायलट बायल फुडें येवचें आनी मानान ह्या कोंकण खरावळ्या राष्ट्रीय एक सुबीत दुस्त जावन हांगासर पानपड उदक तुमी स्विकार करचें. देव बरें करो. हो पानपडीचो मान हांगा जमलेल्या सुमेस्तांक नव्या सैऱ्याक दिवचो. आमच्या मार्टिस म्हज्या मोगाचें आनी लॉयाक मोगाचें दया करून वेदी घेवचें. तुमच्यो दोन ताळयो आसात तर देवाक दिवच्या. जीवन संगतीक विसरून आज पयले फावटी आमच्या सुमेशांच्या मुखार ताचो मोग घडटा. ताच्या मोगाचो मौल्य जावन गुर्त जावन हातांत आसलो फुलांचो तुरो ह्या सुबीत तुज्या अपूर्वाच्या मानकाक हस्तांतर करी जाय म्हणून म्हजी विनंती आसा. कशेंय करियेत, दिबी करियेत, श्रेष्ठांक नमस्कार करियेत, ह्या पटलून धरणी दिवयेत. ओवर टू यू लॉयन.
सांगात येऊच्या हांव उलोवता हर एक बऱ्या कार्यक्रमाक एक सुमांग सुरवात आसता आणि आयचो हो सल्लो हे करार देवाच्या मजतीन ओंकार मायेच्या बेसावान यशस्वी जावंक आसा त्या देखून त्याच मोरये मायेचेर तुमचो संपूर्ण विश्वास दवरून हे करार पत्र अदल बदल करा तुमची जमता तर हाका सक्सेस जावन आसता आमच्या मदगत आसात ते यात्राक बापानी एका संभ्रमाक आसचे म्हळ्यार भोवशा ह्या कुटुंबाचो गौरव आनी मोग दडतो जाता आनी कितें आसा न्ही आय एम सॉरी आनी त्या पात्रांक आसात काही पहिल्या पत्रांचेर वसा मोग सोसनी मोग दयाळ मोग मजूर करिना आपली बडाय उलयना हंगारान वराना मोग मर्यादेने सलाना स्वंत आदाय सोदिना रागार जायना आपकात मनात दवरिना अन्याय पळोवन संतोष पावाना बगार सत जिखलेले पळोवन संतोष पावता कराराचो ते आज उत्सव आचरण करत असतना ह्या सुंदर संभ्रमांत आमी भागीदार जाल्यो पवित्र सभा आज बऱ्या गवळ्याची परब आचरण करता सांगताच देवपणाचो दीस जावन आज आमी आचरण करता बऱ्या गवळ्याच्यो शेडयो जावन आसल्यो तुमी आज मोगाच्या जिविताक वेग मारच्याक तयार जाल्यात आनी आज हांगासर तुमच्या आवय बापाय समकर कुटुंबाच्या मोगाच्या मुखार आमी लग्नाचो संस्कार घेवंक तयार आसा म्हणून तुमी आमचे मुखार प्रगट उसारतात आनी मोगाची मुदी आसा ती एकामेकाक अदल बदल करतात हांगासर देवाची उतर तुमी चिंतून आयकले म्हूण चिंता सान पावलोचो कोरिंथकारांक बरयलेलो एक बरो शर्मम तुमी आयकला ओके आनी ह्या शर्ममांत तुमी पळयलें भुरग्यापणाचें कितें आसा तें भुरग्याक जालें आतां आमी जाणटी जाल्या व्हडां जाल्या पयले गैरेशें दिसता आतां आमकां सारकें दिसता पयशिल्या गांवांत तुमी वावर करता आसात द कंट्री नोन फॉर टेक्नॉलॉजी रायट कंट्री नोन फॉर टेक्नॉलॉजी आनी त्या गांवांत तुमी जिवन आसात आसता खंडीत जावन दोनी संगती तुमी बरोवन पळयल्यात चडतिकाचे विशयान ती गरज ना पूण तुमी जियोंक वेतात ते जिवीत मोगाचे सांगत आसता सॅक्रिफिसाचे सांगत आसता त्यागाचे मोग म्हणटा आसतना दैवीक मोग आसा जायतीं रुपां आसात प्रस्तुत मोग पळयलो जाल्यार कार्टून पळोवन भुरग्यांनी सांगचें आसता म्हज्या भयणीचे भुरगे म्हणटाले कार्टून पळोवन पारवो भितर येता भेद दिसता मम्मा म्हणून पारवो भितर येता भेद दिसता काल्या भेद दिसता पारवो कसो भितर येवचो ना तर ताच्या बिकांत ग्लासाचो डोर ओपन केले जाल्यार कार्टून पळयल्यार अशें जाता
बायलो संवसार पळयल्यार मोग थोडे फावटी अथीर म्हणलो सो दिसता कित्याक सन्निवेशांत अशी रूप जाता तरी पूण क्रिस्ताचेर जर तुमी तुमचो भावार्थ दवरला त्याच भावार्थांत तुमचो मोग जियलो तर कितें सांग पावून कोरिंथकारान सांगिल्ली ही उतरां तुमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जियोंक साध्य जातलें आनी तसलें जिवीत तुमी जियोंक येता आसतना वडिलांचे हांगासर जमलेल्यांचे आशिर्वाद मागून तुमी मुखार सरता आसतना तो सर्वेस्पर्धीन तुमकां ते मोगाचे जिवीत जियोवच्या आपल्या आशिर्वादांनी बरोवन मुखार येवची सर सभेच्या मुखेल्याने देवाचो मोग गुंडायेन समजून क्रिस्तांव कुटुंबा मोगाची मंदिरां करूंक आदार दिशे तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान बर म्हूण आमी मागता जावा बाबा आमचे मागणेन आय आमच्या सामाजीक आनी राजकीय फुडाऱ्यांनी लग्न जिविताची महत्व उखल धरिशे आनी हे दिशेन बरी कुटुंबां रुपीत करून योजना मांडून हाडून तांची मोद उजवाडाय म्हूण मागता आज लग्न करारान भितर सरलेल्या आमच्या लॉयन आनी प्रिया हांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तांणी तांच्या लग्न पावती तयाराय करून तांच्या अभ्यासाचे कायदे जबाबदारेन पाळोवन तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता ह्या लग्न करारा वरवीं लागीं आयिल्लीं दोन कुटुंबां सदांच एका काळजाची आनी एका मनाची जावन जियोंक म्हूण आमी तुजे लागीं मागता लग्नाचो बेस जोडूंक तयाराय करच्या सर जोडयांनी तांच्या अभ्यासाची गंभीरता आनी जबाबदारी सारकी समजूंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता हांगासर जल्मलेल्या सुमेस्तांनी ह्या जोडयाक सदांच उत्तेजन दिवंक आनी तांणी बरें कुटुंब बांदून तांकां मोग करिशे आमी तुजे लागीं मागता आमची मागणी आमची ते सभा प्रत्येक करण त्या दोगांसना भुरग्यां पासून तूं सर्गींच्या बापाक भेटून ताणें आयच्या दिसा दिवची पयली भास खाजराच्या सक्रामेंतांत दिवची ती भास बदलून आनी उपरांत मोरा पर्यंत संगतपणान जियोंक तुजो देव तांकां फावो करूं म्हूण मागून सोम्यान शिकयल्या मागणें संगता मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्रां तुजें आसूं काय येवं तुजी खुशी सरकार जाता तुजी संवसारांत आसा आमचो दिसपट्टो त्रास आज आमकां आनी नेहमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिसां तशें आमची पात्रां बस आनी आमकां ताणें पळोवंक नाका पूण वायटांतले आमकां वार एकामेकाच्या मुदयांचेर देवाचो आशिर्वाद मागया सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं प्रार्थुया देव आमच्या बाबा लग्नाचो खरा संभ्रमच्या ह्या थारून जोड्यान ताच्या मोगाचो गुर्त जावन तांणी एकामेका दिवच्या ह्या मुदयांचेर तुजो सर्गेचो आशिर्वाद घाल तुवें तुज्या पुता जेजूचो आनी आमचो मोग केल्लो उतरां भरतो मोग नियाडून ह्या थारून जोड्यांनी एकामेकाचो मोग करून आनी बेगीनसर लग्न संस्कारांक एकवटून संतोश भरीत जिणी जियोंक तांकां फावो कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी मुगोचिनो आशिर्वादीत केल्ल्यो मुदयो एकामेका दिंग वतात पयल्यान लॉयन आपली मुदी प्रियाक घालता आनी ह्या वेळा आमी थाळयो दिवया आनी अभिनंदन पाठोवया लॉयनाक प्रिया मुदी घालता पयली मुदी आनी सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तांचेर मागया प्रार्थुया सर्गींच्या भोव दयाळ बाबा हर एक मोग तुजेर हांव खूब जाता आनी ह्या मोगांत वांटेली जावंक आमकां सुमेस्तांक आपयलाय हो मोग सॅक्रिफिसाचो मोग हो मोग वांटून घेवचो मोग हो मोग कलतेपणाचो मोग असलो मोग कुटुंबाची गितां मरिफांत एकामेकाक वांटून घेवच्याक ही तरुण जोडी प्रिया आनी लॉयन बायल सगळ्यांक लग्नाचें जिवीत जियोवच्याक फुडें सरता आसतना लग्नाच्या जिविताक आपुरबायची तयारी करन तो सक्रामेंत संतोशान घेवंक फुडल्या दिसांनी तांणी तयार करच्याक आनी ह्या मरिफांत सगळ्या कुटुंबाक ह्या संदर्भात तुज्या आशिर्वादान भर म्हण आमी मागता की आमी मागता तुज्या मोगाळ पुता जेजूचे
नावी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्म ह्या तरुण जोड्यांचेर आनी तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नामान तुका वर्मुशांच्या माय मोयन्याचे धुलो ब्रांये चेरणा तुज्या लाखां माये लाभशिखर आमकां बेने आत्मोडाचे पापा विने परतून आमी पडनशे आमच्या सर्के जिंचियेशे मोगाळ पुता सोवे आमकां मोडी आशिर्वाद दी आमकां लोरे सर्व या सकाळी एक पटी वेदिका पळयता It's a new day dawning. It's time to sing this song again. Whatever may pass and whatever must befall me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord of my soul. Oh, my soul, I worship His holy name. Sing out loud before. Oh, my soul, I लॉयल आणि प्रिया तुझी मोगाची भुरगी सुबी सुंदर फुलां ताच्या आवयच्या मोगांत जल्मा आयिल्ली फुडा मोगान ताका ल्हान व्हड बरें शिकाप दिवन बऱ्या फुडारा पावूं आनी बऱ्या मौल्यांनी शेगुणांनी रुपीत करूं तुवें तांकां आदार दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता मुखार असो संभ्रम दोन फाटी एकामेकाक कितें दिवचें कितें घेवचें म्हूण सांगून निर्धार घेता आसतना एकामेकाक ताचो मोग ती दिवं दीत तांची जिणी ती दिवं दीत ताचो मोग ती दिवं दीत आनी अशी तांची जिणी समृद्धेची जावं ह्या कुटुंबान आज मोगाचें जेवण आसा केलां ह्या जेवणाचेर आनी जेवण जेवपेच्या तुज्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल हें जेवण आमकां समेस्तां पुरी आत्मेच्या भलायकेक आदार जावं दी आनी एकामेका मदलो मोग मैपास वाडोव दी आनी मुखली सरकारी ह्या कुटुंबान आसा करची तुज्या बेसावान फळां बरी जावं दी म्हणून आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सगळ्या बरी फाद हांगासर हरेक बाबाच्या भावाचो जल्मा दीस तुमच्या सगळ्या कुटुंबाक सांगाता घेवन विकास म्हणटात की तुका लायनल म्हणटात दोन्ही नांवांनी आपयतात पप्पान विकास म्हणचे न्हय मम्मान लायनल म्हणचे न्हय देखून तुमच्या कुटुंबा बरोबर येवचें आयच्या संभ्रमाचेर ताच्या जल्माचेर खूब बरें सुकाळ जल्मा दीस ह्या दोगांच्या वाचन
देखीक आम्हा सोमिस्तान पावोवच्या ह्या कोंकणांत ह्या कारावाडीचेर एक भोव प्रख्यात नांव आसा कोंकण केटरर्स. आणि अपेक्षा पण म्हाका वेळ आसलो अभाव असलेल्या वरवीं तुमची सुमेस्तांची मोगांची बोगणां हांव एका व्यक्तीच्या हुस्क्यार मातलयता. आनी हो जावन आसा आमच्या प्रियाक सैरिकेन बाप्पोलेक्सो ताच्या मावशेचो न्हवरो. कुटुंबाची न्ही बरी गरजी येवन दोगा भुरग्यांचे नेणे ताका फावो जाला. एक अपूर्व बायचो शिक्षक हजारो विद्यार्थींक कॉलेजींत ताणें शिकप दिवन उसल्या पावलांक वाट दाखयलेलो मनीस. पुत्तूरच्या सेंट फिलोमिना कॉलेजींत प्राचार्य या प्रिन्सिपल जावन 12 वर्सां ताची सेवा वखाणीची. त्या उपरांत आतां इल्लेशें काम उणें जाय म्हणल्यार अत्रेगान मडकलच्या सेक्रेटांत आपल्या शिक्षकाचे मिसांव तो मुखारून आसा. पूण हो मनीस फकत एक शिक्षक न्हय, कॉपरेटिव्ह बँकांत एक निर्देशक, हेने तेने गरजेवंतांक पावसो एक कारभारी, मोवाळ काळजाचो नितळ उतरांचो गुणगुणीत ताळ्याचो हो मनीस लियो नोरोडना उलो आसामोचो आयचे. तरणाटी जोडी लायसन तशेंच प्रिया तुमच्या ह्या लग्न कराराच्या उत्सवान बरें मागून तुमकां उल्हासूंक म्हाका वरतो सोदतोच तशें अभिमान भोगता. लग्न जावन आसा एक प्री वेडिंग सेरेमनी म्हणयत. लग्नाच्या पयलो जावचो हो एक संभ्रम. हांगासर संबंध घट जाता आनी लग्न त्या संक्रमिताक एक फाउंडेशन बुन्याद म्हणयत. असल्या संभ्रमांत आमी सर्व हांगासर हजर जाल्या. ह्या जगपाक रवीक पैडी हांगासर आसात आसली. म्हणजेच भाऊ हांगासर आयल्या फादर आल्बर्ट, फादर आल्विन, फादर मेल्विन, तशेंच रवीक पैडी दोनी कुटुंबाची सैली दैली कुटुंबादारां भाऊ भयणी सर्व हांगासर आसात. तुमच्या संतोशांत वांटेली येवन चड लांब उलोवपाक वचना कित्याक म्हळ्यार शॉर्टली इलेक्शन आसा, कोड ऑफ कॉन्डक्ट आसा. तशें 5-6 मिनिटां मात्र हांव उलोवंक अपेक्षिता. दोनी कुटुंबांची मोठ्यान वळख कर दिवन म्हाका मस्तो अभिमान भोगता. येदोळ सुपाराचे मनीसान सांगलें ही दोगांय लायसन तशेंच प्रिया अ कंट्री ऑफ टेक्नॉलॉजी जर्मनी हांगासर वावर करना आसात. पूण आमी समजचें टेक्नॉलॉजी इज नॉट एवरीथींग. तर एका टेक्नॉलॉजीच्या फाटल्यान मनीस आसा, मनशाचो वावर आसा. टेक्नॉलॉजी सेकंडरी, ह्युमॅनिटीज फर्स्ट. पूण तेंच जावन आसा हें एक लग्नाचो संस्कार म्हळ्यार दोन कुटुंबां, दोन व्यक्ती सांगाता येतात. एक इंग्लिशान बरी सांगणी आसा कित्याक म्हळ्यार लग्न जावन आसा मोग. एक प्रख्यात कवी अमेरिकाची अंजलो माया म्हणटा लव रेकग्नायझेस नो बॅरियर्स, इट जम्प्स hurdles, leaps fences, penetrates walls and reaches
its final destination of hope. प्रियाची वडिलां मानिस चार्ल्स तसेच मर्लिन तसेच हांगासर लॉयसनाची वडिलां सिरिल आनी वॉयलेट आनी दोनूय कुटुंबाची भाव भयणी अंकल आनी सगळीं कुटुंबाची वाड्याची त्या पिकटीची तुमच्या त्या जर्नी ऑफ लव म्हणटात त्या डेस्टिनेशन ऑफ लव हांव तुमकां बेसांव दिवं तुमकां बरें मागोवन हांगासर आसात परवाय त्या खातीर लग्नाच्या खातीर आसतली तुमच्या सगळ्या त्या पयणांती कडेन आसतली इतलें सांगून त्या दोनूय कुटुंबाची हांव म्हणून वळख करून दिता पयलें प्रियाचें पयलें आमचो खरेंच न्हवरो कोण आमी तांच्या घरा गेल्ल्या आसा सिरियल तशेंच वॉयलेट संजेच्या वेळार आमी पावल्या आनी आम्हाक कळुली मस्त हार्ड वर्कींग पीपल ते दीस आमी पळयतना तांचे थंय मस्त संतोश जालो कित्याक म्हळ्यार तांचो पयलो पूत मालगडो पूत त्या लग्न संवसाराक भायर सरला म्हण तांचे थंय म्हाका उत्सव हार्ड वर्कींग फॅमिली तांचे थंय प्रामाणीकपण हें पळोवन संतोश जालो आनी ही सिरिल लॉरेन्स डिसोजा ताची पत्नी हांगासर आसा लॉयलेट लॉयसनाची लॉयसन लॉयन हांवें मेड मिस्टेक लॉयनाची पप्पा मम्मी डॅडी मामी म्हणटा हांगासर आसात तांकां आमी उल्हास दिता आनी तांचो पयलो मालगडो पूत जावन आसा आयचो लॉयन ताच्या उपरांत तो जावन आसा मदलो लॉयन विकास हो करंटली डुईंग हिज CS स्टडीज नेक्स्ट निमाणो जावन आसा लॉसिल वॅलन currently working with Infosys in Bangalore, young handsome looking young boy. Yes. And he grew also Noro. So he had completed his BE in mechanical engineering and then MS in mechanical engineering in Germany and currently working as an engineer in Germany. Congratulations to Lion and all the best in your married life as well as in your career, professional life. And I am bride, Okam, Arlene Priya Martis, आमकां सर्वांक मोगाचें ल्हान जावन हांव न्ही आमी सर्वांक ताका वळखता ल्हान भुरगें जावन आमी घरा येताना ती आमगेर येताना खेळचें हें करचें आज व्हडलें जालां सोबीत जालां आनी आज व्हंकल जाल्या तसो पप्पा मम्मी डॅडी मम्मी हांगासर आसात मानिस्त चार्ल्स मार्टिस तशेंच मर्लिन मार्टिस चार्ल्स मार्टिस म्हाका भावोची म्हळ्यार मर्लिन म्हज्या व्हंकलेची व्हडली भयण मर्लिन आनी हांव क्लासमेट्स एक्चुअली तशें ती हांगासर आसात तांची वळख हांवें सांगचें म्हणा ह्या लॉरेंटान मात्र न्ही ह्या सगळ्या बंटोळ सगळ्या सावथ केंद्रान तांची वळख नातली कोणी ना एक प्रामाणीक बिझनेसमॅन ताच्या प्रामाणीकपणान तो आज ह्या ताच्या बिझनेस शेतांत उंचल्या स्थानार पावला म्हाका ह्या वेळार तांकां पळयतना एक उतार अलेक्झांडर पोप म्हणले एका कवीचें ती एक संगणी उडास येता An honest person is the noblest work of God. An honest person is the noblest work of God. कोण प्रामाणीक आसा ती ताका देवाचें बेसांव आसा आनी ते देवाचें विस्तार देणें आनी तें आमी मर्लीन तशेंच चास थंय पळयता तांचो मालगडो खूब जावन आसा ॲस्टन जेरॉम मार्टिस तो बॉश कंपनींत ताचे इंजिनियरींग जावन बॉश कंपनींत वावर करनासलो लग्ना उपरांत तो फॅमिली बिझनेसांत मेथेर जाला ही मॅरीड टू कॅरल शी इज हियर हर पेरेंट्स आर देर क्लिफर्ड अँड येस Jane, I suppose, Clifford. Married to Carol, and they have a very lovely daughter, Brielle Zaira Martis.
And निमाणो जावन आसा आनी तो प्रिया उपरांत हांव सांगता निमाणो जावन आसा एन्सेल उज्वल मार्टिस हळदे बोरवला तो बरो क्रिकेट प्लेयर म्युजीक सिंगर आनी ही इज करंटली परसुईंग इंजिनियरींग इन कंप्युटर सायन्स इन सेंट जोसेफ्स इंजिनियरींग कॉलेज वामनजूर. प्रिया विशयान ते थोडेंसं सांगलें. प्रिया हॅड कंप्लीटेड her BSc in Natural Sciences, then MSc in Mathematics, and then pursued her higher studies in Supply Chain Management and currently working as Supply Chain Consultant in Germany. Congratulations to Priya and wish you also a very, very happy married and family life. Sir, लांब वचना कित्याक म्हळ्यार वेळ आसो अभाव आसा सांगणी आसा प्रोफेसरा लेक्चरान मुखार येवन उलो गेल्यार मागीर टायम कळना म्हणून. सो इट्स अ प्लेजर टू बी विथ यू अँड विशिंग दीस यंग ब्युटिफुल कपल लॉयन अँड प्रिया once again on behalf of all the fathers, sisters here and all the elders, members of both the families, relatives, once again on behalf of all I wish Loyan and Priya very successful, happy, though this is not wedding ceremony, but I said already it's a pre-wedding ceremony. Both of you very, very happy, contented, peaceful and very, very, what should I say, blissful married life. Thank you, congratulations to all. Kapurva Subu Sakali Utrani Hanasar Aisoho Sangramaso Karalacha Ya Basa Basaka Sangramaso close to Restelia Bowmanist Marona Dev Parekoruso. Okay, photo gya we call over the बोलायचे मागताना तुमचं लो म्हणल्या बरे म्हाका आयकलें करेक्ट गे हांव तिका दुसऱ्यान बिजी आसलें वयगे आमची वळख 17 वर्सां जावन वाणो सगळा मुखार दाखया म्हणना. ओके जेंट्स हँडकर्चीफ आसा जाल्यार एका हातांत जेंट्स हँडकर्चीफ आनी एका हातांत लेडीज हँडकर्चीफ ते तांकां कोणा कडेन आसा जाल्यार दिया. Yes. Ladies handkerchief. आणि एक ladies handkerchief एक दिया आपण याते का? शाबाश. आणि एक gents का दिया. Super. खेळ करता सामो. हो खेळायचं म्हणून माका प्रियान हट्ट केला त्याले कोण खेळ येता. ओके तुम्ही चिंचे नका वका नका तंत खेळयता नवऱ्याची इनामा येवनात अकालने सोमना पण प्रियन सांगला अंकल तुझी पेमेंट दिजे जाल्यार हो खेळ खेळायचे म्हणून. ओके पळय आता कशी पेमेंट मेळटा म्हणून हांव थोडी सवालां विचारता. प्रिया आर यू रेडी? नवरा बाप लॉया? येस. जर तर प्रिया म्हणले जाप जाल्यार लेडीज तूं वालो उकल्ल्यार यू नो द गेम. ओके तुमच्या दोगांय मध्ये सट्ट न्हीद कोणाक? चार्लीचे बिझनेस गेले. प्रिया सकाळी मुळे 6:30 वरार ते चेडू गावात आसल्या त्या दाडा वस्तू रुंबळटाले बाप आणि तुम्ही म्हणता ते सण निघता म्हणून. कितें जावं प्रिया the answer is correct because both of them are sure that Priya dozes off early and sleeps more. हांगा सर तुमच्या दोघांमध्ये चड बोरेकर रांदता कोण? शाबाश. या ताळयो दिवंक तुकाने आडवाक लागली करायचं म्हणजे त्या बरें करो. तुमच्या मोगाक सुरवात दिल्ली आय लव यू म्हणून कोणे?
खंयच्या जाग्यार रे बाबा इगर्जेच्या स्टेजीर सगळ्यांच्या मुखार शाबाश व्हेरी नाईस चॉईस पहिले केस दिल्लो कोणे त्यात दिसगे प्रिय त्यात दिसगे आणि ही सारताना गुड दोघांय करेक्ट जापे देऊन असतात ओके पहिले दोन प्रिय म्हणाले आता लॉयन म्हणाले तुमच्या दोघांही मध्ये सड्ड आळशी गुण दिस इज अ परफेक्ट कपल एकामेकाक सुखान तशें दुखान आम्ही आळशी जाता तुमच्या मध्ये चड सगळे करचे म्हणे गुड आणि ते एक सक्सेसफुल लाईफ असा म्हणून झालंय की ते म्हणाल हो म्हणता ते म्हणता आहे आणि जर तर झगडे झाले जाल्यार पहिले राजी जाऊचे म्हणे प्रिय हट्टी इल्ले गट्टी सट्ट पुरपुरचे म्हणे तुमच्या मध्ये फोन करत असताना सिरियल दट्टू सट्ट नाव खूप वेळ काढ घेवचो म्हणे दोघांमध्ये आमचो लोक सगळो शर्मेवन गेलो एकच एक ताळी होईना काय ना देव बरें करूं ओके म्हाका करताले बरी प्रिय बरें कंतारिस्त हांगा सवार कंतार आनी ताणें ताळो दिला पूण म्हजे सवाल तुमच्या लोकांमध्ये बाथरूम सिंगर कोण बाथरूम सिंगर गे सुपर व्हेरी गुड दोघांनी करेक्ट जाप दिला या सगळ्या तुमच्या काजाराच्या संभ्रम असो सगळो हारबार प्लॅनिंग इव्हेंट मॅनेजमेंट कोणे मुखेलपणान केला फॅन्टास्टिक put your hands together ladies and gentlemen it was a true love story एकामेकाक समजून एकामेकाक दोघांनी ओळखून घेऊन हांगासर तांणी एकामेकाक दिल्ल्यो जापी सारक्यो जावन आसात थँक यू ऑन बिहाफ ऑफ ऑल दोज हॅव गॅदर्ड आय विश यू अ व्हेरी सक्सेसफुल लाईफ थोड्यो काणयो अरबूक आसात आनी त्या देखून जर्मनींतल्यो थोड्यो कुवेटांतल्यो थोड्यो कोडियाळांतल्यो थोड्यो मुंबयांतल्यो थोड्यो आनी कस्टम्सांतल्यो थोड्यो वस्तू हांगासर विचून हरेंत बाबान हांगासर स्त्रियांची विनंती आसा अर्धो घंटो तुमकां आसा या अर्ध्या घंट्या भितर व्हंकलबायेक न्हेसोवन फाटी तुमी हांगासर हाडूंक आसा ताचे बरोबर सर्व दोनी कुटुंबाच्या स्त्री आनी संगात देवचो झी टीव्हीचेर तशेंच संगीत सुनामी म्हणली कार्यक्रमाची शिकण तांणी दिलेली आसा तांची एक दोन कार्यक्रमाची कार्यनिर्वाण केल्ली म्हजे भोवशा
एक कितें म्हणटात गौरव म्हणून हांवें सांगूंक
विद्या साथी नहीं, ऐसा लगे जैसे कि तू हंस के जहर कोई पिए जाए शाम मस्तानी रोज किए जा मुझे रोज कोई खींचे तेरी ओर ये जा बात जब मैं करूं मुझे टोक देते हैं क्यों तेरी मीठी नजर मुझे टोक देते हैं क्यों तेरी हया तेरी शर्म तेरी कसम मेरे कौन सी ये जाए शाम मस्तानी ये जा मुझे रोज कोई खींचे तेरी ओर ले जा फोटोग्राफी ऑफ कुलशेगर म्हणटात हांगासर आसा आनी एक बाय जेनिफर एका परबायचें पोत घेवन आनी ताचे उपरांत होकाल बाय येदोळूच न्हेसोन आई ती आसा फोटोग्राफी Moga jasa goran puna
strong and loyal. Thank you. पवित्र पुस्तकांत अशें म्हणकय हांव इल्लें पवित्र पुस्तक वाचच्यान पाटी कोणें तुका कलय दिल्यार कालें करेचें ओण्ण भितर दवरचें गे दोडत्यान पाटीन दिवचें सेमिनारी गेल्लो न्ही तूं ओके हांगासर इतल्या लोकांक तुमकां संतोश दिला तर तो संतोश तुमी पाटीन दिवचो जाल्यार हे मुखलें आंगण तुमकां सोड दिता फकत 2 मिनट सो ह्या जोड्याचो एक नाच पळय जंय म्हणून ताच्या कुटुंबाची सर्वांची बोगणा हांगासर उसारच्या या पातलोवच्या पयल्यान पयले अर्घ दिता दर्या देवाक आयचो दीस म्हज्या लॉयनेच्या जिणेंत फावो केल्या खातीर तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमची मुदी बेंचार केल्या फादर फ्रांसीस क्रासो तशेंच नियाळ केल्ल्या फादर जेसन मोनिस जेवणाक बेसाम दिल्ल्या फादर सिप्रियन पिंटू आनी हांगा आसर आमच्या कुटुंबाचे फादर आल्बर्ट फादर मेलविन फादर ऑलवेन आमचो थँक्यू फादर हांव सुडास काडलो आमच्या देवादन जाल्या मायसो आनी आमच्या आबासो तांच्या आत्म्याक ससनसो विशय मारता सरकार आसतना अर्घ पटयत आसतना थँक्यू म्हणूंक आशिका संवसारी रचना जावन आसच्या म्हज्या इलॉलेच्या पेरंट्स आसूं आमकां मगान आनी सतनेन वागयल्ल्या खातीर थँक्यू हांव उपकार दवरतां म्हज्या पोदून विन्सी अंकल आनी मोदन मॉली आंटीचो आनी तशेंच म्हजो बापूय स्टॅनी मार्टिस आनी म्हजी मावशी सुमन आंटीचो तुमच्या कालसाक हांव आभारी जावन आसा आज हांव उपकार दवरतां एन्सल
Granville, Anuj, baby Brian Martis, आणि तशेंच प्रत्येक Aston आणि Carol also तुमच्या संगतपणाक उपकार हांव बावडटा आमच्या मोगाचे कुटुंबाचो प्रोफेसर लिओ नॉर्ना हांकां म्हाका बरें मागिल्ल्याक हांव उपकार बावडटा अरुण मार्ता अंकल आणि प्रवीण अंकल दायची वर्ड ऑल्सो तुमच्या सहकाराक हांव आभारी जावन आसा आमचे कार्यान बरे तरेन चलून गेल्या आमच्या कुटुंबाचो फ्रेंड जावन आसच्या जिओ डिसिल्वा हांचो हांव उपकार बावडटा उपकार हांव बावडटा आज म्हाका बरें सगळ्या मेकअप आर्टिस्ट जावन आसच्या अश्विता फ्रॉम Ashton Saloon, sound system होत असलेल्या विन्सी फर्नांडिस, रुचिक जेवण तयार केल्या कोंकण कॅटरर्स वडंका आणि आमचे स्टेज सभेला श्री इव्हेंट्स मिलकार हांव देव बरें करूं म्हणटा ऑस्ट्रियातावन आसलेल्या प्रवीण अंकल आणि मायन्सो आणि तशेंच मुंबयतावन आयिल्ल्या मॉली आंटी विन्सी अंकल माय आणि रिची अंकल आसो आणि हांगासर आसलेल्या सर्वांक हांव एकच उतरान देव बरें करूं म्हणटा आज आमचे सगळे आसता आमचे फोटोग्राफी बरें करप आसता ते समज जाता ते जावन आसता प्रसन्ना आयरिस पिक्सलांचे आख्खे हांव कळसदान देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक आयल्याक देव बरें करूं म्हणून एक तोंडार हांसो हाडलो लॉयन येकडे उबे जा प्रिया उबे जा प्रिया जलॉयन पयले पोटी ताची मोगाची एक काणीक या प्रियाक आज देव बरें करूं म्हळ्या उपरांत दिवंक आशेता कारण इतलेंच तूं सोबीत दिसता आज देवची ही काणीक तूं म्हजें माणिक म्हणून समजून सगळ्या जिणेंत म्हज्या सगांता रागोसय म्हणली ही निशाणी ओवर टू यू. Put your hands together, ladies and gentlemen. प्रिया सोबीत दिसता गे कोण दोगांय ओके एक मोगान उक्त्यान ताका एक प्रत्युत्तर जावन तुवें काणी दिवी येत खंयचीच ती तुका सोडली जालें नाक तितलें लांब आसा गे एनी यू हॅव सम टिश्यूज ओके या गुड थँक यू मग चलो हांव उलोवंक दिता घरचो येजमानी भोव मनीस चार्ल्स मार्टिस ताका फुडें येवचें आनी अशेंच बरें सगुरकर जावन सगळो मनीस प्रकाश सोमेश तांकां जेवणाक उलोवंक दिता आसतना मग चलो आमच्या ह्या सोबीत घरावळांत एक दुस्तूर जावन आसा जेवणा पयलें उदक दिवची गुरकराक दिली म्हणटना हांगा आयिल्ल्या सर्व सैर्यांक ती मान आणि गौरव हो जाता त्या उपरांत गुरकारान नव्या सैर्यांक हो चेंबू उदकाचो हस्तांतर करचो गुरकाराचें जेवण गुरकाराच्या चेंबू दिता तुमकां सर्वांक जेवणाक उदक आयलें बरें करूं नव्या सैर्यांक हांगासर मार्टिसा गेल्या कुटुंबाच्या तर्फेन जेवणाक उलोव दिता मग चलो नोवर हांवें जेवणाक उलोव
आणि प्रिय जे